The Bandora Biodiversity Management Committee, in collaboration with ICAR, GSBB, and the Central Coastal Agricultural Research Institute, celebrated World Fisheries Day with a series of engaging activities. The event, attended by local students, include a fish count, a fish walk, awareness talks, poster presentations, and marine cleanup drive. The celebration highlighted the importance of sustainable fisheries management and marine conservation, fostering greater awareness among the community, especially the younger generation, about the need to protect marine ecosystems. आणि पाणी सांगू शकता आणि सांगू त्यांना ते लायता माहिती तुम्ही त्यांना माहिती उरतात ही लांब रस्ता कोलेर म्हणा त्याच्यामध्ये शिशा दिल्या वेळा ती सर्टन तितल्या डिस्टन्साचेर गुदा म्हणजे नुस्तें दुदयातले पळय डायरेक्ट पकडून खालें बरो पारवलो भितर नाही ओडपाची काटाळे म्हणून आसता काटाळे पळया कळटा न्हू पारवले म्हणजे ते वरता न्हू मागीर तूं चला पळय दोन तरेचे उदक हांगा मिनटां प्रॉपर तशा तशी मिनटां विनती आसता आसरी म्हणटा न्हू तेका आशा घाल तसरी घेवन आसरी म्हणल्यार आसार आसता पळय ती वयर आसता तिका आसार म्हणटा वयर आसता आमचे लोक मोस्टली हरी म्हणून हरी प्रकार पळयला तुम्ही आता पळय ते तुका हे दिसता पळय सगळं पोल दिसता पळय ती एक स्टायल तेका फुटावणी म्हणटा तेका फुटावणी ते जेन्ना ह्या गांवचो पिपल्स रजिस्टर लोक जैवविविधता नोंद वही जेन्ना जाली तिचे जेन्ना म्हणजे व्हॅलिडेशन जालें राज्य पातळीचेर तेन्ना हांगासरले खुबशे विशय तांच्यांनी मांडले म्हणजे ती आतां ही न्हंय जी आसा तातूंत व्हडयो भितर पर्यंत पावपाक शकना हो एक विशय आसूं किंवा हांगासर फिशरमॅन जे आसा तांचें कशें कितें चल्लां हाचेर सगळी माहिती डॉक्युमेंट केली खूब बरें काम जालें पूण त्या नंतर कितल्याचेर उरोंक ना तें जाल्या उपरांत रोखडोच ICARन फुडाकार घेतलो आनी हांगासरलीं भुरगीं सगळे हांगासरल्यो 2-3 शाळा एकत्रीत दाखोवन सरस्वती जावं मागीर गुरुकूल आनी RPRS ह्यो शाळेची भुरगीं हांगा ल्हान आनी तांच्यांनी आयज संवाद सादलो हांगासरले जे आमचे फिशरमॅन बांदव आसा तांचे कडेन संवाद सादलो तांच्यांनी प्रत्यक्षान पळयली जाळी पळयली व्हडी कशी वतात सगळें पळयलें हांगासरलो वसंत बंधारो जो आसा हांगा वॉटर कॅचमेंट आनी वॉटरशेड डेव्हलपमेंटा खातीर हो जो बंधारो करतात तो पळयलो तांच्यांनी सो विशेश सांगपाचें म्हणजे आज जो जागतीक मत्स्य दिन आसा ताचें म्हत्व म्हणजे एक ब्लू इकॉनॉमी स्ट्रेंथन करची आनी देशभर आमचे जे ल्हान वेवसायीक आसा फिशरमॅन हांकां कशें आमी सबळ करपाक शकतात हाचेर एक मोठो राष्ट्रीय स्तराचेर विचार आनी ताचेर आज स्किमी खुबश्यो लॉन्च जातल्यो पूण त्या नंतर ते गांवा पर्यंत लोकां पर्यंत पावप आनी लोकांक ताचो फायदो जावप आनी हातूंत सगळ्यात म्हत्वाचो म्हणजे जे कांय अश्यो प्रजाती आसा ज्यो आसपाक जायना उदकान आमच्या म्हणजे तिलापिया आसूं किंवा आफ्रिकन कॅट फिश ज्यो म्हणटा ज्यो इन्वेजीव आनी एलियन म्हणटात इन्वेजीव म्हणजे कितें तो फिश आयलो काय ना की हांगासरले स्थानीक फिश सगळे काबार करतात आनी दुसरें एलियन म्हणजे कितें तो हांगासरलो मुळान न्ही जी हांगासरली प्रजाती नासता ह्या उदकांतली ती एकदां हांगा आयली आनी हे खंयच्यान येता ताका ऑर्नामेंटल फिशरी म्हणटा म्हणजे केन्ना केन्ना डॅमान घालतात ते वाडोवपा खातीर किंवा एक्वेरियमान आसतात त्यो हांगा उदकान पावपाक जायना खऱ्यो म्हणजे पूण अश्यो कितलेशेच जगभर 37,000 म्हणजे तुमी विचार करात दुसरी कडले म्हणजे हांगासर नाशिल्ल्यो फिश पावल्या आनी गोंयच्या उदकांनी खूब आयल्या तातूंतले 2 ह्यो सामक्यो म्हत्वाच्यो तर हांकां आमी कशें मॅनेज करपाक शकता सगळ्यो गोश्टी सरकार करपाक शकना वयर बसून हाका स्थानीक लोकांक कशें इनवॉल्व करून आनी म्हणून ही पंचायत आसूं किंवा बायोडायवर्सिटी कमिटी आसूं किंवा हांगासरले जे आमचे फिशरमॅन बांदव आसा हांकां हाता कडेन धरून आमचे पारंपारीक फिशरीज जी सदांच सस्टेनेबल आनी शाश्वत आसता ताका वेगळें कांय सांगपाची गरज ना आनी म्हाका दिसता तांकां कोणें ट्रेनींग दिवपाची गरज ना